मॉर्निंग सगळ्याक आतां ह्या टायमार सांजे नुस्तें विकतात कितें सकाळचें म्हणून कितें सगळ्या म्हणजे सगळ्या नुस्तें विकता इनलिगली कितें आमी मुन्सिपालिटी सांगूंक गेलें कितें इनलिगली नुस्तें तें सगळें एक मार्केट जावनी म्हणून खंय घे सुकें नुस्तें आनी बाकी तुगेलें जिकी नुस्तें हाडलें बसलें चारबी कोण ना सांगलें तेका लागून आमी तेका येयलें आनी समज तर मुन्सिपालिटी आमगे आयकना 10 दिसां भितर ना आमी येवन आमी रस्त्यार बसता म्हणून. ना तुमी आतां कितलीं वर्सां जालीं फिशामध्ये? हांव तें पळय हेंच जालें आतां सद्या 45 वर्सां तो जालें 60 वर्सां नुस्तें विकपा लागल्या. मेन इश्यू काय कितें म्हणटा पार्किंगाचो तुमी कितें सांगता? पार्किंगा हेजे पयलीं मार्केट आसलेलें तेन्ना पार्किंगा इश्यू बिश्यू काय नासलें सगळें आपूण येतालें एक मार्केट आसलें तेन्ना. आतां सगळ्याक आपल्याक जाय तशी शॉपां घातल्या कोण म्हणटा कोण आपल्यालें नुस्तें हाडटा सांजे वयलो गाडयेर हाडलो थंय रस्त्यार बसलो कोण तेका विचारपी ना विचारलें जाल्यार दादागिरी करूं येता. सगळ्यांनी एक आनी कडेन तशें फ्रुट्साचें तशें मागीर तुगेलें भाजी मार्केटूय तशें जालां. ना तुमी आतां सगळे एक कडेन येयल्यार मार्केट बरो चलता म्हणटा. हय म्हागे हिशोब तसो कितें सगळ्यांनी एक मार्केटान बसपा आनी 32 सोंपे आहा सगळ्यांनी मार्केटान बसपाचें कोण होलसेल विकता कोण विकता सगळें मार्केटान एक मार्केट जाल्यार सगळें बरें. तुमी आतां पयलींच्यान पयलीं कितले लोक विकताले आनी आतां कितले लोक विकता? पयलीं आता आमी हेच लोक इतले पयलीं आमी 60-70 लोक आसतालीं आतां ते सगळे जाणटी बिणटी जाल्यात गिरायक बिरायक येना म्हणून ते सगळें सोडून दिलां. आतां आमी थोडो लोक विकता आतां एक मार्केटान. आसा आमी सगळे 22 लोक आहा 22 लोक आसून आनी 32 सोंपे खाली आहा मग तुमी म्हणटा कितें सगळ्या भितर हाडपाचें सगळ्या भितर हाडपाचें. आनी ते इलिगली विकता आतां तुमी इलिगली विकून तुमी आमी लिगली विकून समज आनी मेन कितें जाता सगळे रस्त्यार मेळ म्हणून बाजारांत गिरायक येना मागीर आमी बाजारांत कितें नुस्तें हाडून कितें करपाचें. थोडे लोक कितें म्हणटा जाणा आतां थंय रस्त्यार सवाय मेळटा अमके कडेन सवाय हांव कितें म्हणटा सवाय मेळटा बरें आहा तेच मार्केटान येवन तितलें सवाय दिया नुस्तें लोकांक तितलें सवाय पडो न्ही कितें आमचे कडेन म्हारग आहा सवाय आहा तेजो इशू हांव मानता कितें आमी कितें नुस्तें मातशें बरें काडपाक वयतात थोड्यांक ते कितें आतां रस्त्यार बिस्त्यार घेवन बसता तेंगे कितें जाता पार्किंग ना थोडे येता नुस्तें व्हरतात रस्त्या वयल्यान तेच म्हणटा सगळें मार्केटान येयलें जाल्यार तें नुस्त्या तुका पळोवन तुका खंयचें बरें खंयचें चड मेळटा तेजेरूय सारकें कळटलें न्हू गिरायकांकूय म्हणून 4% कितें सांगलें तुमकां? 4% सांगलें तेजे आतां सगळें हाडून मार्केटान बसयता म्हणून सांगलें ते आमी 10 दीस दिल्या तेंकां 10 दिसां भितर नाजाल्यार आमकांय हांगा रस्त्यार बसपाक मुन्सिपालिटी कडेन बसपाक एलावड करपाचें सगळ्यांक कित्याक मार्केटान बसोन काय फायद ना कित्याक पार्किंगान ना म्हणटा हें ना म्हणटा आमी वेपार इतलो हाडून भायर उडोवचे पेक्षा हांगा बसोन केलें बरें न्हू रस्त्यार तर न्हू. तूं कितें म्हणपाचें काय म्हणून म्हाका आतां 40 वर्सां जालीं हांव नुस्तें विकता जाल्यार पयलीं आमगेले कसले त्रास नासले आमी आमगे भुरग्यांक संवसार करून आमी घालो आतां सगळे लोक आजू बाजू नुस्तें विकता मार्केटाक कोणूच एक मनीस येना तेंकां जर कितें सांगलें कितें जाल्यार ते आमच्या झगडी करपा येता मारपा येता आमी आतां आमकांय पडटा तेंकाय मार्केट येतो पडला ते मार्केटान येवन विकचे आमी विकता ती विकता मार्केटान विकल्यार ते आमगे कसले प्रॉब्लेम ना तेंकां तेन्ना मार्केटान येवपाचें. खारें नुस्तें विकता खारें विकता आनी जितें नुस्तें विकता फ्रूट रस्त्यार विकता भाजी रस्त्यार विकता आमगे भाजीकार भाव आसा फ्रूटकार भाव आसा पयलीं खारी विकता ती आसा सगळे रस्त्याचे धंदे मार्केटान कोण येतलो आमकां कोण गिरायक घालतलो. आनी हे मार्केटा बद्दल उलयता तिगूच जाण एक आमगे बाळकेश नोडरकार बाबू वेणो आनी दुसरो टॉनीक बाकीचे आनी कोणूच ते मार्केटा बद्दल काय उलयना कोणाचोच आमकां सपोर्ट ना ते तिग जाण आमकां सपोर्ट करता. सपोर्ट मार्केटा करता. तांचो इश्यू म्हणल्यार आनीक एक लेटर आमगे केला फॉरवर्ड केला रिक्वेस्ट टू स्ट्रिक्ट एक्शन अगेन्स्ट इलिगल फिश वेंडर ऑन रोड सायड जे सांजे टायमार जे मार्केटान जे बसता रेल्वे स्टेशन जावं काकोडा सायड जावं सांगे रोडार सो तांकां ते काडचे म्हणून जे रातचे येवन सांजे जे आपल्याला बिजनेस करता तांकां फक्त रिक्वेस्ट कितें तुमी जर बिजनेस करता जाल्यार मार्केटान बसा फीश मार्केटान. फिश मार्केटां कित्याक म्हणून लोक बसता तो आमी पळयतात की लोक चडशे रोड सायड बसता फिश वेंडर्स आनी मार्केटान पळोवपाक गेल्यार मार्केट सामकें खाली आसता सो म्युन्सिपालिटी एज हें कितें घेता स्टेप कितें घेता म्युन्सिपालिटी? इश्यू म्हळ्यार कसो आतां खूब तेंप जालो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी जाणा आसतले भितर पयलीं एंट्री सारकी नाशिल्ली मार्केटान वचपा लोकांक खंय तरी लोक खंय हाडून सामकी पार्किंग सामकी मॅस आसतना पार्किंग खंय तरी दवरून लोकांक वाट मेळनाशिल्ली भितर वचपाक सो हांवें लास्ट 1-2-3 म्हयने हांवें ते बॅरिकेड घालून लोकांक भितर वचपाक वाट दवरिल्ली. सो पयर दिवाळे कडेन हे जो आमचेच जे भाव आसा जे थंय आमची फोव घेवन बसतात तांच्यांनी मातशें तें रिस्क कितें केलें आपल्याक तें जागो जाय म्हणून त्या पार्किंगाचेर सो तांच्यांनी तें बॅरिकेड काडलें सो तो परत इश्यू जाला परत तांकां आतां भितर लोकांक वचूंक मेळना. सेकंडली म्हणटा तुका ट्रॅफिकाचो इश्यू आसा खंय वाटेर सपोज जर कोणें दवरली जाल्यार पुरो लॉक मारता सो तो एक इश्यू आसा आमगेलो म्हणून लोक चडशे मार्केटान भितर वचपाक सोदना. ना मॅडम बाबू फीश मार्केट आमगे आसा म्युन्सिपालिटी पूण लोक भायर बसतात तेजेर म्युन्सिपालिटी कितें एक्शन घेयना? म्युन्सिपालिटीन एक्शन म्युन्सिपालिटीन बंद केल्लें हें ना पूण आजून बरें चालू आसा. ना हें कालच्यान पयलींच्यान सुरू जालां आतां कितें तेंप जालो हें जें स्टार्टींग जाल्लें चालू केल्लें तें मागीर म्युन्सिपालिटीन एक्शन घेवन आमी तें काडिल्लें कोण बसनाशिल्लो रोड सायड इवन दो मडगांवच्यान एक दीस कोण तरी आयिल्लो आमच्या फायर ब्रिगेडी कडेन
ताका हांवें स्वता वचून 8:30 सुमार स्वता हांवें वचून काडला. परत तो सांग्यार रोडार बशिल्लो 4 रस्त्यार शिवाजी हांगा 4 रस्त्यार भितरल्यार शबगिरी कडेन थंय वचून ताका हांवें थंयच्यान हें केल्लो धांवडायल्लो आसा. सो कित्याक आमकां लोकांक आमच्या कुडचडेकारांक जे लोकल जे फीश वेंडर आहा तांकां गिरायक जावंदी म्हणून. अशें दिसना की जे फीश मार्केट आमचें बरें पयलींच्यान आसा कुडचड्यावयलें तांकां खंय तरी एक लोकांक पार्किंग प्लेस खंय तरी तुमच्यान पळोवपा जाता. आतां ऑलरेडी मेन मागीर पार्किंग आमच्या पे पार्किंग जो ऑलरेडी इम्प्लिमेंट जाल्लें आसा. फक्त उरला जशें सांगलां हांवें जशें उदो ऑटोमिक्सिंग जावपाचें आसा, मार्किंग जावपाचें आसा. सो ताका लागून हें उरलां ऑलरेडी पे पार्किंग जें आसा जेन्ना ऑलरेडी सगळें जालें आसा पे पार्किंगाचें. फक्त उरलां म्हणजे मार्किंग करून तांकां तो हें फक्त ऑटोमिक्सिंग येतलें म्हणजे तें उरलां. आनी आतां तूं लास्ट सांगूंक कितें सोदता म्हळ्यार जे भायर बसता पळय फीशवाले तेंकां कितें सांगूंक सोदता तूं? आतां हांवें सगळं सांगलां आमचे मार्केट इन्स्पेक्टराक सांगलां, दोनूय सुपरवायझराक सांगलां. एवरी डे सांजचे 6 जालीं जे ट्रेनीर जे कोण येता नुस्तें घेवन 6 जालीं सांजचे वचा, 2 स्टाफ दवरा आनी तांकां थंयच्यान हें काडा म्हणून. सपोज तर आयकना रिक्वेस्ट करा तांकां येवन बसून मार्केटान बसा आनी ना जाल्यार सपोज तर परत जर बसा तांकां फायन घालपाची गरज. आमी कुडचडे काकोरण नगरपालिकेमध्ये आसा आनी आमी पळयता की अनेक इश्यू जे आसा ते कुडचड्यार तुमकां दिसून येतात. आमी पळयता आयज जो इश्यू जाला तो नुस्तेकारांचो जाला. जे मार्केटां पासून नुस्तें विकता, जे पारंपारीक नुस्तेकार आसा, जे गोंयकार नुस्तेकार आसा ते आपले डेली बेजीस जे आसा नुस्तें मार्केटान विकता आनी टॅक्स जो आसा जो म्युनिसिपालिटीक दिवपाक जाय तो दिता. आतां कितें जाला सरासरीक जे आसा ते वास्कोच्यान जे नुस्तें हाडटात ते रस्त्या सायडीन बसून नुस्तें विकतात आनी सवाय भितर नुस्तें विकून वयता. तें नुस्तें खावपाची परिस्थिती आसा काय ना हें प्रत्येक ग्राहकाक खबर आसा. नुस्तें घरा कडेन व्हेलें नंतर एक वास मारप आनी तें नुस्तें खावपा परिस्थिती आसा हें सगळें लोकांक खबर आसा. तरी लोक सवाय म्हणून तें नुस्तें घेवन वयतात. आतां जे भायर नुस्तें विकतात, रस्त्या सायडीन नुस्तें विकतात किंवा सावड्डे पुला सायडीन नुस्तें विकतात किंवा रेल्वे स्टेशना कडेन नुस्तें विकतात, हेंचे खातीर खंय तरी ते म्हणटा मार्केटांत जे बसता नुस्तेकार सांगतात की आमकां खंय तरी त्रास जाता. हेजे पयलीं आमी आयताराक जो मडगांवच्यान पाजीफोंडांतल्यान किंवा मडगांव एरियेंतल्यान जे नुस्तें हाडटाले आनी ते हांगा विकताले आयताराक झारखंडी, ओरिसा, बिहारी हे लोक ते नुस्तें घेताले. ते नंतर इन गोवान ते आवाज केलो आनी केले नंतर ताका आयताराक खंय तरी एक संदी दिली की मार्केटान बस नुस्तें विक. जेन्ना मार्केटा पासून नुस्तें विकपाक लागले तेन्ना लोकूय थंय वचपाक लागले, बाकीच्या नुस्तेकारांक गिरायक जावपाक लागले. पूण सद्या सत्य परिस्थिती आसा ती जे रस्त्या सायडी बसून नुस्तें विकता तांकां खंय तरी त्रास जावपाक लागले आसा. तेंचे खंय तरी नुस्तें हाडलें सकाळचें सांज पर्यंत सोंपना आनी जे कोण 1 वराक भितर नुस्तें हाडून हें विकता रस्त्या सायडीन तेंचेर नुस्तें हें म्हळ्यार आमी रोखडेंच जशें ते लोक ग्राहक करता ते नुस्तें खावपाची परिस्थिती आसा काय कितें. जे वास्कोच्यान ताल्ले, बांगडे हाडटात, लेपो हाडटात हे नुस्तें खावपाची परिस्थिती आसा. जेन्ना घरा कडेन वयता कोण तरी नुस्तें घेता, कुडचड्यार नुस्तें घेता आनी तो सांग्यार वयता किंवा वाडी वयता, अवघे 30 किलोमिटर जेन्ना वयता तेन्ना नुस्तें ते पिड्डीर जातात आनी जेन्ना नुस्तें तेन्ना हुमणां जेन्ना घालपाक पळयतात तेन्ना नुस्त्या वास येता, हुमण खंय तरी पिड्डीर जाता. पूण अशें आसतना सुद्दां लोक सवाय नुस्तें मेळटात, 100 रुपयाक 15 बांगडे 20 बांगडे मेळटा, हेजे खातीर ते बांगडे घेतात. पूण जे ओरिजिनल नुस्तेकार आसा ते बरें नुस्तें हाडटात, क्वॉलिटीचें नुस्तें हाडटात, क्लास 1 नुस्तें हाडटात तेन्ना तेंगे नुस्तें म्हारग जालें म्हणून हे लोक ग्राहक जे आसा ते नुस्तें घेतात. आयज म्युनिसिपालिटीक जो चेअरपर्सन आसा प्रसन्ना भेंडे जेणे तेंच्यांनी घरांनी घातलें आसा ह्या नुस्तेकारांक बंद करचें 10 दिसांचें इंटिमेशन दिल्लें आसा. 10 दिसां भितर जर ह्या नुस्तेकारांक बंद केलें ना जाल्यार आमी नगरपालिकेच्या मुखार आतां आमी ज्या जाग्यार आसा त्या जाग्यार ते नुस्तें विकतले. आतां गोंयचे नुस्तेकार आनी भायले नुस्तेकार हेजे फरक जर पळयत जाल्यार गोंयकार आयज खंय तरी त्रासाक पडले आसा. गोंयचो बिजनेस हो खंय तरी त्रासाक प्रसन्ना भेंडेन जो चेअरपर्सन आसा तेंच्यांनी ताका प्रॉमीस केल्ली आसा की आमी हेजेर खंय तरी एक सोल्युशन काडटले आनी त्या विश्वासान ते नुस्तेकार जे आसा आनी भाजीकारांनी तांकां सपोर्ट केल्लो आसा. आनी ते नुस्तेकार जेन्ना प्रसन्ना भेंडेन जेन्ना तांकां सांगलें चेअरपर्सनान की आपूण हेजे खंय तरी तोडगो काडटलो तेन्ना ते खंय तरी विश्वास दवरून चेअरपर्सनाचे ते गेल्ले आसा. म्हणजे एकंदरीत जर वातावरण पळयत जाल्यार नुस्तेकार हे रस्त्यार खूब बसतात. काकोडे एरिया आसतले, कुडचडे आसतले, सावड्डे पुला कडेन आसतले, रेल्वे स्टेशन आसतलें, हे सगळे हितून दिसतात. आनी चेअरपर्सन हो खंय तरी हुशार आसा. चेअरपर्सन प्रत्येक गजाल जेन्ना सांगता, प्रत्येक रिपोर्टर जेन्ना सांगता तेन्ना तेजें एक्शन घेता. आयज जरी नुस्तेकार जरी येयले, पारंपारीक नुस्तेकार जे मार्केटांत आसा ते जरी येयले जाल्यार रिपोर्टरान सांगले नंतर खंय तरी एक्शन घेता हें मोठें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.